साख्या दिवचो ना म्हणून तू दूख स्किप कोता दिसात म्हाका हांव एक पिठी कित्याक चड गरमी आहा भायर. हॅलो हाय केशव हाय तुम्ही आहाय बरी जेली कित रांदलो तुम्ही आयज. सो आयज सॅटरडे म्हाका ऑफ आनी आयज हांव घरा हा. आयज हांवूय भोंवपाक गेलें ना. लास्ट सॅटरडे हांव जुमेरा बीच गेलें. हे सॅटरडे हांवूय गेलें ना कित्याक चड आनी चड गरमी आहा यू नो आनी सारकें जायना. भायर सरलें हांव चिकन हाडपाक कित्याक उठोनूय रोप धुवपाक आयलो शीत करपा दवरलें तितून म्हळ्यार हांव चिकन घेवन येलें आनी चिकन फ्राय केलें. सो जायना सारकें उदका बॉटल आनी सगळें घेवन येलें. उदक बी काबार जाल्लें म्हगेलें ओके. आनी फ्रूट बी घेवन येयलां हांव सगळें अशें कोन्न ज्युसी आसताय तसली फ्रुट्स घेयल्या बरें न्हू गरमेचें जायना. अशें को एप्पल बी नाका दिसता खावपाक. सो हांव ऑरेंज घेवन येयलां आनी पीच घेवन येयलां आनी प्लम्स आसोनाय. प्लम्स म्हगे फेवरेट. वॉटरमेलन आहलें पूण तें घेवन येयलें जाल्यार म्हाका थंडी जाता आनी सगळें मागीर हांव जाम जाता ओके. सो इट्स आफ्रिकन मॅन्ड्रीन म्हणटाय ताका मॅन्ड्रीन ओके. साउथ आफ्रिकन मग थिंग बरयलो आहलें स्वीट आसताय ती. आनी पीच घेवन येयलां 4 घेवन येयलां. सो ज्युसी आसताय. सो इना तर हांव प्लम्स घेवन येता. प्लम्स आसोंकू नाय बरी अशें कोन्न हातकच अशें कोन्न चड आसा तेश तेंगे वॉटर कंटेंट ओके. जायते भाशे पीच मेळटाय तेसली मागीर अनेक भाशे नॅक्ट्रीन म्हूण मेळटाय ओके तेसली. आनी आयस्क्रीम घेवन येयलां. सो ती इग्लू म्हूण एक आयस्क्रीम मेळटा ओके. ती अशें को फॅमिली पॅक आहलें वनिला स्ट्रॉबेरी आनी चॉकलेट. चॉकलेट म्हगे फेवरेट. सो ती पयली खायली 2 उरलाय फ्रिजा आहाय. तुम कोण येताय जाल्यार बेगीन येयाय शेअर करता हांव कळ्ळें न्हू तुमकां. सो आयस्क्रीम खायलें मागीर चिकन फ्राय केल्लें रायस आनी हें करी सोरपातेल आहलें इल्लेंशें ओके तें खायलें. आयज बरें आहलें म्हगे लंच डिनर तेशें कोन्न आसतली सेम ओके. पयलें हांवें फ्राय करून दवरलो आहा चिकन बी कित्याक चड गरमी आहा भायर. सो हांवें म्हळें आयज एक सॉंग म्हणया. जायते दीस जाले हांवें सॉंग म्हणलो ना आनी सॉंग रिक्वेस्ट आहले 3 जाणां गे आहाय. सो आयज रिक्वेस्ट केल्चोय ते सॉंग पिटी पिटी मोग बाय लिंडा लोबो ओके. जायते पाटी ते पिटी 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 हा ते काउंट करपा पडटा म्हाका. स्किप कोता दिसात म्हाका हांव एक पिठी सो आय विल ट्राय माय बेस्ट टू सिंग इट वेल. I hope so you'll love it. आणि सपोज तुम एन्जॉय केल जाल्यार लाईक कराय शेअर कराय आणि सबस्क्राईब कराय टू माय चॅनल ओके. गोंय केशें आहा तें विचारूंक ना आहा न्हू बरें. पावस पडटा चड आमगे थिंगा हे दिसांनी पावस पडटालो. तुमगे थिंगा म्हाका खबर ना पडटा पडना तो. सो आय होप सो तुम सोगलीं बोर आहाय म्हूण okay. So let me start with the song Piti Piti Moog. 1 2 3 दिसता म्हाका आनीक मोगा असलें ना म्हणून चूक बोल्ला काळजान तुवें रोयला पळय तो मोगाचो रूख बरोवन हांवें दवरला आमचे हिस्टोरीन बरलोलो बूक. सोजमोता काळजाख्या दिवचो ना म्हणून तूं दूख पिटी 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 काळीज हें जाता न्हिदल्या न्हीद पडोना पूण तुजो उगडास म्हाका येता बोट वेंगेंत म्हाका तो दोता चिड्डून मुड्डून मोजे किस्तो घेता पिटी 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 मोग आमचो काळीजाक कुशालकाय दिता
La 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 la. La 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 la. La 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 la. चितल्या दिसता म्हाका मोगामचो नवला आनी बोल्ला असलो नवलाचो मोग काळजांत म्हज्या भितर सरला तुटून वचना जावं काळजान गोताका बांदून दवरला काळजार जावून फकत एक वोट चापाचो उरला पिटी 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 काळीज हे जाता न्हिदल्या न्हीद पडोना पूण तुजो चुगडाच म्हाका येता गोठवेंगेंत म्हाका तो दोता चिड्डून मुड्डून म्हजे किस्तो घेता पिटी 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 मोग आमचो काळीजा कुशालकाय दिता पिटी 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 काळीज हे जाता न्हिदल्या न्हीद पडोना पूण तुजो चुगडास म्हाका येता गोठवेंगेंत म्हाका तो दोता चिड्डून मुड्डून म्हजे किस्तो घेता पिटी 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 मोग आमचो काळीजा कुशालकाय दिता पिटी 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 मोग आमचो काळीजा कुशालकाय दिता थँक यू देव बरें करूं थँक यू टू लिंडा थँक यू व्हेरी मच because you gave me the opportunity to sing this song. So I enjoyed singing it. I hope so you all loved listening to my song and to my voice after a very, very long time. Okay, तुम्ही enjoy केलं जाल्यार like कराय, share कराय आणि comment कराय कशें दिसलें तें song. आणि मदें हुंय बरें दिसलें ना जाल्यार चूक बी जाल जाल्यार I'm very, very sorry. I hope so. तुम्ही मानून घेतली नो तेशें आसत न्हू तें मानून घेतली I know you all will understand. आणि बरें दिसलें जायते तेंपान हांवें सॉंग म्हणलां सो गोंया आसता एकूपाट कितें सॉंग म्हणलें आनी आतां आनी 2 सॉंग रिक्वेस्ट आहाय सो हांव मुगे फ्युचर ब्लॉगां मुट्टोलें ओके आनी काल लायव्ह येयल्लें हांव सो आयज सॅटर्डे न्हू काल फ्रायडे लायव्ह येयल्लें हांव दुबय मॉल आहलें कित्या हांव थिंगा इंडियन फ्लॅग डिस्प्ले कोतो म्हूण सांगलोलें बुर्ज खलिफाचे ओके सो ते शूट करपाक गेल्लें हांव कितल्या पावलें जाण तूं 7:45 ओ कितें पावलें हांव दुबय मॉला कडेन आनी फ्रॉम द दुबय मॉल टू दुबय फ्रॉम द दुबय मेट्रो टू द दुबय मॉल ओके 20 minutes लागते वॉकिंग डिस्टन्स तुका थिंग बुर्ज खलिफा बरो वचपा जाय जाल्यार भितर वचपा जाय जाल्यार ओके टायम आसना कित्याक 7:50 सांगलो तेमी डिस्प्ले कोतो म्हूण ते इंडियन फ्लॅग ऑन द बुर्ज खलिफा सो हांव गेलें थिंगा हांव बसी रावचोय थिंगाचो म्हाका बुर्ज खलिफा दिसती पडटा थिंग हांव आनी जायती जावं एश को फोन घेवन आम रावलां केदनो आमगे इंडियन फ्लॅग येतो काय म्हूण चोयल्यार फ्लॅगू डिस्प्ले केलना कांय ना 7:50 सांगलें सो हांव आनी 10 minutes रावली 8 रावली 8 एश कोन घेना हाय सगळीं फोन कांय डिस्प्ले केलना मागीर 8:15 पासून हांव रावलें कांय ना सो हांवें म्हणलें आयज फ्रायडे न्हू आनी फाल्यां ऑफ आहा सो तुम दुबय मॉलूच दाखोवया सो हांव भितर गेलें थिंगा हांव लायव्ह येयल्लें ओके थोडेशे एश कोन दुबय मॉल दाखयलें तुमकां मागीर 3 पाट लायव्ह येयल्लें हांव दुबय मॉला आसतना एक थोडे दुबय वॉटरफॉल आहा थिंगा देन दुबय एक्वेरियम आहा थिंगा बुर्ज खलिफा दाखयलें मागीर दुबय फाउंटन आहा चोय ते बंद आहा बिकॉज ऑफ रेनोवेशन ओके तें चोवपा मेळोना
सो हांव भितर पावत म्हळ्यार 9 जालीं. ओके, 9:05 कितें जाल्ले. सो हांव बुर्ज खलिफाको रावलां. हें शो आहा म्हणून सांगलेलो 9. ओके, एश कोन्न घेन लायव्ह आहलें हांव आनी तुमी चयतालीं. जायती जावं आसो न्हय लायव्ह. सो जितलें नोटिफिकेशन येयलो तें चयला आसतलें. हें आहा चयल्या कांय डिस्प्ले केलना. ब्लू कितें येयलां, ग्लिटर जालां. परतून रिपीट शो येसो कांय दाखयना. आनी हांव म्हणटा फ्लॅग हूंय गेलें. मागीर थिंग सेक्युरिटीक विचारलें आनी शो आसतो काय म्हणून. नो ही काबार ही फिनिश्ड. हांवें म्हळें इंडियन फ्लॅग डिस्प्ले कोन्न जालें. 7:50 केली. सो ते टायमा जेन्ना हांव भायर आहलें मुगे बस रावत थिंग आहलें तें म्हाका दिसता फाटल्यान. सो ते वोदा डिस्प्ले कोन्नाय आसतलें. दुबय मॉल फ्रंट सायड आहा चंय भितरल्यान ते वोदान डिस्प्ले केला आसतो. सो म्हाका मिस जालें. आनी कांय ऑप्शन आसना. बेगीन कांय येवपा मेळनासलें म्हाका. आनी बसीन येत म्हणटकच ट्रॅफिका लागोन उरलें. इवन सपोज हांव 7:30 पावलो न्हू, फास्ट चलोन हांव सारकें एक्सप्रेस गाडी अशी हांव फास्ट वॉकिंग म्हाका तें प्रॅक्टीस जाला. सो म्हाका जाता फास्ट वॉक करपाक. हांव पावता आहलें बट ट्रॅफिका लागोनूय लेट जालें सारकें. सो म्हाका मेळोंक ना चोवपाक. हय, आसूं नेक्स्ट टायम. ओके, इफ आय गेट द ऑपॉर्च्युनिटी हांव तुमकां दाखयतलें. सो जितली जावं लायव्ह येयल्ली, आय होप सो तुमी ते लायव्ह एन्जॉय केला आसता म्हणून. आनी जितले जाणांन तुमी लायव्ह चोयलो ना वोसोन चोयाय. ओके, 3 लायव्ह आहाय ते. एक दुबय मॉल, एक बुर्ज खलिफा आनी एक दुबय एक्वेरियम. डू वॉच. ओके, भितर हांव एश कोन्न शॉप्स आनी सगळें आहा चंय. एश कोन्न स्टोर्स, शॉप्स न्हू स्टोर. मागीर भितर दुबय मॉल केश दिसत तें हांवें दाखयलां. वोसोन तुमी चोवपा जाताय. तुमी चोवपा जाता. ओके, आनी इतलो आहलो मुगे आयचो व्लॉग. I hope so you all enjoyed it. And do like, share and subscribe to my channel. Thank you so much for all the love. Dio baren korun. Take care. Bye bye. Bye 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 bye.